नमस्कार येवकार गोवा टुडेक सुयश गावणेकार। नाका तोंडाचे देंवले गळ्या मेरेन पावले, 4 दिसांचे बुजगावणे शेता मेरेर बावले। 4 पांयाची दुयेसां 2 पांयांक बादली, मनशांक नेम जनावर मेकळी। धाकधूक न्हिवली भयान घाणायले, नाका तोंडाचे देंवले गळ्या मेरेन पावले। दुबावी अकलेंत डोसांनी किडो, जिवाचें नांव दक्षिणेचो विडो। पाल चुकचुकली मारचे आदींच दुखलें, नाका तोंडाचे देंवले गळ्या मेरेन पावले। गेल्ल्यांनी भोगलें भोगतल्यांक पचलें, शिस्तीचें सवंग 4 दीस रंगलें। बंधनाची होळी निर्बंधांची धुळवड, निशाचरांनी वगडायले नाका तोंडाचे देंवले गळ्या मेरेन पावले। सविस्तर खबरादी हेडलायन्स। बीच बेल्टांत टुरिस्ट कोविडाक रान मेकळे, होळयेच्या नांवान दीस रात पार्ट्यांचो धुडगूस। रंगपंचमीच्या नांवान वागातोर कांदोळे कोविड-18चो धुमाकूळ, सरकारी निर्बंधांक चुट्टी। कोविडाचे दुसरे ल्हार धरता नेट 24 वरांत 68,000 वयर नवे केशी। महाराष्ट्रांत 40,000। ऑक्टोबरांतली स्थिती, लॉकडावनाची परिस्थिती कर्नाटक केरळांतूय परत नेट। आमदार बाबुशाक कोविड जाल्या उपरांत आमदार मंत्र्यांचे टेस्टिंग सुरू। 8-10 दीस जावच्या आदींच टेस्टिंगाक धांवाधांव। 40तले 7 जाण सध्या नेगेटिव्ह, मायकलान घेतले वाशी। पांच पालिकांच्या वेंचणुकांची घोषणा चड करून फाल्यां। एप्रिलाच्या 4थ्या सप्तकांत वेंचणुकांची शक्यताय। मतदान चड करून 22 एप्रिला। बाबुशाचो पूत रोहित मोन्सरात पणजेचो नवो महापौर, वसंता आक्षिकार उपमहापौर। बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष सदानंद तानावडे म्हणटात दोगूय फायनल। गोवा डेअरीच्या दूधकारांक 5 वर्सां उपरांत दर फरक। गोवा डेअरीन जाहीर केलो 1.5 कोटीचो प्रायस डिफरंस। 4,500 दूधकारांक लाव। आणि देशभर रंगपंचम, कोविडाच्या दुसऱ्या ल्हारांत भौशीक उत्सव, कार्यावळींचेर बंधनां। सरकाराची भौशीक होळी रद्द, गोंयकारांची होळी वाडो, कॉलनी, घरा भोंवतणी। सरकारान उत्सवांचेर घाल्ले निर्बंधांक बीच बेल्टांतल्या क्लब पार्ट्यांनी चुट्टी। वागातोर कांदोळे हातांनी ग्लास घेवन होळीच्या नांवान कोविड-18चो धुमाकूळ। एसओपींची होळी करून होळयेच्या नांवान धुडगूस। सरकारान शारांतलो भौशीक शिगमो रद्द केलो। सरकारी होळी ना, गुड फ्रायडे, इस्टर, ईदाकय बंधनां। गोंयकारांची होळी घरा भोंवतणी, मात बीच बेल्टांत क्लब बंगल्यांनी धुडगुसाक रान मेकळें। गोंयांत ट्युरिस्टांची होळी। कांदोळे सनबर्न होली पार्टी नेटान। भारतांत कोविडाचे दुसरे ल्हार नेट धरता। 24 वरांत 68,000 वयर नव्यो केशी। ऑक्टोबरा उपरांत इतल्यो केशी मेळपाची पयलीच खेप। दुयेंती बरे जावपाचें प्रमाण 97 वेल्यान देंवन 94% म्हऱ्यान। महाराष्ट्रांत 24 वरांत 40,000 वयर केशी। लॉकडावनाची परिस्थिती कर्नाटक, केरळ या शेजार राज्यांनी कोरोना नेट धरता। 85% केशी फक्त
फक्त 7 राज्यांतल्यो. बाबुशाक कोविड म्हूण कळ्ळे उपरांत आमदार मंत्र्यांचे टेस्टिंग सुरू. फाटली 15 भर बाबुशान पणजे वेंचणूक प्रचार आनी विधानसभा केल्या. 8-10 दीस जावच्या आदींच एकेकल्याची टेस्टिंगाक धांवाधांव. सध्या टेस्टी केल्ले 40तले 7 जाण सध्या नेगेटिव्ह. मुख्यमंत्री सावंत, राणे, सुदीन, चर्चिल, क्लाफास आनी निळकंठाक आदीं कोविड जाला. मायकल वाशीन घेवन मेकळो. आमदार बाबूश मोन्सेरात कोविड पॉझिटिव्ह सापडलो. बाबूश विधानसभा अधिवेशनात वांटेकार जाल्लो. संपर्कात आयिल्ल्या सगळ्या आमदार आनी विधानसभा स्टाफाक कोविड टेस्ट करपाचो आदेश विधानसभा सचिवान दिल्लो. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीन सोमारा कोविड टेस्ट करून घेतली. तांचो रिपोर्ट नेगेटिव्ह. हेर आमदारांपैकी चर्चिल आलेमाव, सुदीन ढवळीकाराचो रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयलो. मंत्री गोविंद गावडे आनी अपक्ष आमदार रोहन खंवटेनूय RT-PCR टेस्ट केल्या. सवय आमदारांचो रिपोर्ट नेगेटिव्ह. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन पयलो डोस घेतलो. कोरोना आड लढायत पॉझिटिव्ह एटिट्यूड दवरून हे पावल उखलला म्हूण मायकलान सोशल मिडियार घाले. नेगेटिव्ह रिपोर्ट आयिल्ले सगळे आमदार विधानसभेक बसूंक मेकळे. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. उरिल्ल्या 5 पालिकांची वेंचणूक एक वेळ 22 एप्रिलाक जावंक शकता. 24 एप्रिला सावन 12वेच्यो परीक्षा सुरू जातात. आरक्षण डिलिमिटेशनाच्या कोफुजांवात मडगांव, मोरगांव, केपें, सांगे आनी म्हापशां पालिकेची वेंचणूक फुडें गेल्ली. आचारसंहिता फाल्यां मंगळारा दनपारा सावन लागू जावंक शकता. 6 पालिकांचे आनी पणजे महापालिका वेंचणुकेंत कुंकळे सोडून बाकी सगळे BJP. 5 पालिकांचे वेंचणुकेचेर सगळ्यांची नजर. मंगळारा आयोग चड करून वेंचणूक शेड्यूल जाहीर करता. पणजेचो महापौर बाबुशाचो पूत रोहित मोन्सेरात. उपमहापौर वसंत आक्षिकार. नेमणुको जातल्यो म्हूण BJPचो प्रदेश अध्यक्ष सदानंद शेट ताणावडेन प्रुडंटाक म्हायती दिली. बाबुशाच्या फुडारपणान BJPन पणजे 30तले 25 सीट काडले. महापौर रोहितूच आसतलो म्हूण फाटले कांय दीस चर्चा चलताली. गजाल निमाणे खरी. मेयर आणि डेप्युटी मेयर डिसिजन जावपाचे आसा CCBचे ते कितें जाला फायनल झाले. मेयर सगळे हांचे कॉर्पोरेटांचे ह्याच्या प्रमाणे त्यांचे म्हणे की मेयर हो करता रोहित मोन्सेरात आणि डेप्युटी मेयर वसंत आक्षिकार. घेऊ एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. रोखडेच परत मेळया. गोवा डेअरीच्या दूधकारांच्या हातार 5 वर्सां उपरांत दर फरक. कितलो तेंप मागताले तो दुधाचे रेटीचो प्रायस डिफरन्स मेळ्ळो म्हूण दूधकार सांगतात. 11 म्हयन्यांत कमयिल्ले 3 कोटी रुपया प्रॉफिटांतले सुमार 1.5 कोटी गोवा डेअरीन दूधकारांक प्रायस डिफरन्स म्हणून जाहीर केला. कोविडाक लागून दर फरक दिवंक खंय कळाव जालो. सगळ्या दूधकारांक लाव मेळटलो म्हणून सहकार मंत्री गोविंद सांगता. The 1st of April 2021 to 28th of February, 20 to 28th of February 2021 जो प्राइस डिफरन्स जो आसा म्हणजे पर लिटराचेर 0.82 पैसे जो आसा तो शेतकऱ्याक बेनिफीट दिल्लो आसा. जवळ जवळ 1.5 crores आज वाटिल्ले आसा. कारण ते ड्यू आशिल्ले. कारण एक टायम आमी लक्षांत दवरपाक जाय की पॅन्डेमीक टायम आशिल्लो. त्या टायमाचेर खुबसो काही गोश्टी आमचेर थोडेशें बर्डन आशिल्लें आनी त्या वेळाचेर आमी तो रिलीज करपाक शकले ना. तो प्रायस डिफरन्स जाल्लो तो आज आमी शेतकऱ्यांक ताजो दिल्लो आसा. हे तिसवाडीचे दूधकार. गोंय सरकाराचे आधारभूत मोलाचे आदाराचेर ते दुधाचो धंदो चलयतात. गोवा डेअरीन प्रायस डिफरन्स दिल्ल्यान तांची एक मागणी तडीक लागली. फाटल्या 5 वर्सां सावन प्रुडंटान दूधकारांचे म्हणणें मांडटना विशय लावन धरिल्लो.
सपोर्ट प्रायस डिफरन्स मेळचो म्हूण दुधकार मागताले. तांची मागणी तडीक लागल्या म्हूण दुधकार खुशी. असो जर दर फरक एवरी इयर जर येत जाल्यार आमच्या फार्मरांक एक उमेद येतली, उर्बा येतली की परत धंदो बरे भशेन चालू करचो. जो फार्मर ज्या पद्दतीन दूध घालता पळय त्या प्रमाणे ताका तो डिफरंट येता. वॉट एवरी इयर सांगता लॉस म्हणून सांगता, बट दिस इयर दे हॅव टू डिक्लेअर द प्रायस डिफरंट. आनी एक बरी गजाल जाल्ली आसा ही. कित्याक इवन मार्चान जेन्ना दिता पळय तेन्ना आमकां जो पयसो अचानक कितें हातीन आमच्या एकावंटान येता आनी आमकां कितें तरी इन्वेस्टमेंट करूंक गावता. पयलीं म्हाका दिसता म्हणून 7-8 वर्सां पयलीं मेळ्ळो, आतां हेच्या मदीं कांयच आमकां ना. गावल्यार आमकां चड फायदो जातलो, कित्याक आमी धंदो कितें आसा सदां तीच गोरवां घेवन बसना. कितें हातीक मेळ्ळें जाल्यार आमकां न्यू हाडूंक गावता न्हू, न्ही गाय बीन कितें घेवंक गावतलें न्हू. एडमिनिस्ट्रेटीव कमिटी जी बसयल्ली आसा न्ही, दे आर हियर टू टेक डिसिजन्स. थोड्यांक बरें दिसतलें, थोड्यांक वायट दिसतलें. हातूंत अशे लोक आसतले जांकां कितलेंय बरें कर तांकां वायटूच दिसतलें. तिसरी गजाल म्हणजे जी आमकां जवळ जवळ 5 ते 7 वर्सांनी जो प्रायस डिफरन्स आमकां मेळ्ळा तो आमचे फार्मर आनंदात आसा. आनी दुसरी सांगची गोश्ट म्हटल्यार जर जेंकां दूदूच ना, जे सोसायटीनी जवळ जवळ दूदूच ना, तांकां तो फरक पडचो ना. आमचें दूद आसा, आमच्या फार्मरांचें दूद आसा, ताका लागून तो प्रायस डिफरन्स म्हत्वाचो. आनी जे एडमिनिस्ट्रेटीव कमिटी किंवा जी बशिल्ली आसा आयज गोवा डेरीन तांच्यांनी बरें कार्य केल्लें आसा आनी अशेंच हें कार्य फुडें चालू रावची अशी आमची अपेक्षा आसा. साश्टीचे दुधकारांचे हातार प्रायस डिफरन्स. व्हडली हुशारकाय जाली. एक 5-6 वर्सां सुमार आमकां सपोर्ट प्रायस डिफरन्स येयलो. तो फार्मर जाय ते रिक्वेस्ट करताले, आमी जाय रिक्वेस्ट केली. आमकां कांयच पेमेंट येनासलें, कित्याक डेरी लॉसान चलताली. आमगे फार्मर्स इन्क्लुडींग मी आमी मेळ्ळे उपरांत खरें चड खुशी जाले. सुमार 4,500 दुधकारांक खंय लाव जातलो. 3 वांगड्यांचे कमिटीन गोवा डेरीचे प्रकरणात लक्ष घाल्ले. आदी हे कमिटीन लिटरा फाटल्यान 90 पैसे वाडोवन दिले. आतां डेरीक प्रॉफीट जाल्ल्यान त्या पयशांतल्यान 1.5 कोटी दुधकारांक वाटपाची तजवीज केल्या. प्रुडंटा खातीर शिरीश कुंकळयेकर आनी भीमा पाटील. मेडिकल वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांट कुंडय नाकाच म्हूण भोम्या पंचायत ठाम. मात पंचायती खंय सरकाराचो तेंको ना. वास्को पालिका, मामलेदार कचेरी आनी बाकीच्या ऑफिसांक सुवात सोदचे परस सगळे एकठांय सडा कॉम्प्लेक्सांत व्हरचे म्हूण थंयचे NGOची सुचोवणी. गोवा सुपर बॉडीज पॉवर लिफ्टिंगाची सावड्ड्या 17 एप्रिलाक राज्य पावड्यावेली सर्त. वर्सुकी कॅलेंडर जाहीर जालें. गोंयभरच्यो एक खबरो. मेडिकल वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांट कुंडय नाकाच म्हूण भोमा पंचायत ठाम. खंयचोच मंत्री खंय तांकां तेंको दिना. आमी चिंतता आसतना सगळे ग्रामस्थांच्या आरोग्याचे विशय चिंतता. सगळे गांवांतले आरोग्याचो प्रश्न हो प्राथमीकताचेर आसा. हो परत एकदां हांव सांगता, स्थानीक आमचो आमदार गोविंद बाबडे ते रिक्वेस्ट करता. आमी हायकोर्टान अपील करतात, पण तुजे कडेन परत एकदां रिक्वेस्ट करता, हो प्रोजेक्ट बेगींतले बेगीन हांगासर धांवणे. हितूनच आमचे सगळ्या गांवांतले कल्याण जातलें. मिनिस्टर लेवलाचेर कोण सपोर्ट करिना. मिनिस्टर लेवलान सपोर्ट करप, आमच्या सीएमान हेचेर लक्ष घालप. आमच्या गांवांत तर इतले हार्मफूल आख्खे 120 हांगासर प्रायव्हेट हॉस्पिटलाचो वेस्ट, गव्हर्मेंटाचो वेस्ट, हो वेस्ट आमी खावपाचो आनी आमी भोगपाचो. आमी समज जर कितें इन्स्पेक्शन करपाक गेल्यार ते आमकां भायर उडयता, आमकां घेयना, पुलिसांक हाडटा म्हणटा. हांवें म्हणलें 8 पुलीस हांव पळयता, म्हाका उडय भितर म्हटलें. तेंची टेंडर नोटीस बी प्रोसेस जावन बाकी सगळें प्रोसेस जाल्लेलो. त्यानंतर आमकां विलेजेसा कन्फर्म 2019 डिसेंबर अशा म्हयन्यान, टेंटेटिव्ह डेट म्हाका खबर ना, तेन्नासून आमी ओपोज केल्लेलो. आमचे हें चालूच आशिल्लें. तेंचो आमकां रिप्लाय हें येतालो, ब्रोशर येताली, तेजेर आमी आमचो विरोधक म्हणून आमी परत तांकां रिजोल्युशन घेवन धाडटाले. खंयचेच अशें काय ग्रामपंचायतीन आमकां प्रोजेक्ट जाय अशें खंयचेच रिजोल्युशन आमी तांकां धाडलेलें ना. आमचो ग्रामपंचायतीचो विरोध आसा आनी आमकां हो प्लांटा संदर्भान कांयच सांगपाचें ना. आमकां हो प्लांट कुंडय इंडस्ट्रियल इस्टेटीन नाका. वास्को पालिका, मामलेदार कचेरेक बाकीच्या ऑफिसांक सुवात सोदचे परस सगळे सडा मार्केट कॉम्प्लेक्सार व्हरचे म्हण NGO गोवा फर्स्टाची सुचोवणी. जी म्युन्सिपालिटीची बिल्डींग आहा थिंगासून हार्डली 2.8 किलोमिटराचेर एक सडा मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा, विच इज अजून मेरेन ताचो उद्यापन जावंक ना. सो आमी मामलेदार आनी कलेक्टराक पर्सनली मेळून आमी सांगल्या की जर तुमकां खंयच प्लेसी मेळना जाल्यार ही तुमी DMA किंवा UD मिनिस्टराक लेटर करपाचें किंवा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक आनी सांगपाचें ही जी बिल्डींग आसा 4 फ्लोराची बिल्डींग आहा, ग्राउंड +4 बिल्डींग आहा, तेतूर एम्पल पार्किंग स्पेस आसा 50 गाडयांक खातीर, एक अरावंड 25 टू व्हिलर. थिंगा ऑलरेडी सोलराच्यान इलेक्ट्रिसिटी येवं शकता, इतलो प्रोविजन आसा, वॉटर हार्वेस्टिंग आसा.
सो हो जो प्रकल्प जो 8 करोड मोडून जो सरकारान जो केला तो म्हाका दिसता गेली 2-3 वर्सां तसोच पडीक पडलेलो आहा. सो म्हाका दिसता सरकारान हे कलेक्टर आनी मामलेदार आनी हेर जी खाती आहा तांकां हॅरेस करपाचें सोडून म्हाका दिसता जर हेच्यार ह्या बिल्डिंगेक कितें परमिशन ना जाल्यार किंवा इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन ना जाल्यार ते म्हाका दिसता त्वरीत करपाचें आनी म्हाका दिसता ही बिल्डिंग चालू करपाची. आसा हे आयज डिफरंट डिपार्टमेंट डिफरंट जाग्यांनी ते शिफ्ट जातले. तांकां डिफरंट जाग्यार ऑफिसां मेळटली, एक जाग्यार तांकां ऑफिसां मेळची ना. तर हांगा प्रॉब्लम कितें जातलें, हांगा प्रॉब्लम जे आसा जो केडशेचो, कासालेचो, आरोसीमचो जो पयस साकून जे लोक येता स्पेशली सिनियर सिटीजन तांकां एक ऑफिसांसून दुसऱ्या ऑफिसान वयतलो जाल्यार फूल दीस पिड्यार करपाक पडटलो. आनीक म्हाका दिसना की एट दीस टायम जेन्ना COVID-19 केसीस वाडटा इट इज सेफ फॉर द सिनियर सिटीजन टू ट्रॅव्हल फ्रॉम वास्को टू बोगदा or फ्रॉम वास्को टू सडा in search of one office to another. गोवा सुपर बॉडीज पॉवर लिफ्टिंग असोसिएशनाच्या वतीन सावड्ड्या 17 एप्रिलाक राज्य पांवड्यार पॉवर लिफ्टिंग सर्त जातली. संघटनेचे वर्सुकी कार्यावळीचे कॅलेंडराचे उक्तावण जालें. Our calendar has been revealed now for the year 2021-2022. The first championship will be on 17 April. That will be Open State Championship. In that championship, we'll select the Goa team for the National Bench Press Championship that will be held in Goa. Along with that championship, Indian team will be selected, the winners who first, second, third place in national championship. So I urge all the Goan participants to take this as a golden opportunity and come on the selection trial on 17th April 2021 at the Savartem. In April we have a state championship. In May we have a coaching camp for the Goa team. In June we have a national bench press championship that will be in Goa, the host. The date will be 17th to 30th June. After that will be the orientation for coaches in the month of July. In August we have a open state championship. In that we have a selection trial for Goa team to participate in the senior national championship which will be held in Bangalore in the month of August only. After that we have another senior national which will be held in September. It will be held in Kerala. And in October we have a selection trial for West Zone. And in December we have an inter-school state powerlifting championship. Then in February 2022 we have a state powerlifting championship only for services. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मळकर्णेचो फामाद शेणी उजो राती मोठ्या उमेदीन जालो. शिगम्यात शेणी पेटोवन पारंपारीक संगीताच्या तालार लोक नाचतात. सुमार 400 वर्सां सावन शेणी उज्याची परंपरा चलत आयल्या. शिगम्यात पुनवेच्या राती हो उत्सव जाता. मळकर्णेच्या शेणी उज्याची खिणचित्रां. गोंयांत बाकी कडेनूय शिगमोत्सव सुरू आसा.
देशभर होळी आणि रंगपंचमीची परब. कोविडाच्या दुसऱ्या लारांत दुयेंस परत पातळूंक लागिल्ल्यान भौशीक उत्सव आणि कार्यावळीचेर बंधनां. सरकारान रंगपंचमीच्या भौशीक कार्यावळीचेर बंधनां घाल्यात. गोंयकारांची होळी घरच्या घरा, वाड्यार, कॉलनीत, गांवाच्या गांवांत. वास्को शहरात आम्ही जी होळी मनयता वार्षिक पद्धती प्रमाणे आम्ही होळी एक देवाक घालता आणि हांगा एक डीजे असता. हांगा आख्खे वास्कोचे लोक हांगा जमतात आणि आम्ही डीजे घेऊन हांगा आख्खे फूल वास्कोभर मिरवणूक काडटा. ही आमकां आयज खंयचे तरी पयले फावट आमकां ही करून गावूंक ना. देव दामोदरा कडेन श्रीफळ अर्पण करून रंग दवरून आम्ही होळीचो उत्सव साजरो केला. आम्ही आज हांगासर सबंद आमच्या गोंयानूच अशें देशभर जगभर ही परिस्थिती आसा ताज्या अनुरूप आमी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आमचे जे आसात आमचे धार्मीक प्रमुख जे आसात तांच्यांनी योग्य पद्दतीचो निर्णय घेवन अत्यंत साद्या पद्दतीन होळी साजरी करप, साद्या पद्दतीन आमचे धार्मीक सण साजरे करप असो निर्णय घेतलेलो आसा. हें बुलेटिन इतल्यार सोंपता. लायव्ह खबरांक फॉलो करात. प्रुडंटाची वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबूक पेज, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲप. चार चौगांत मास्क घालात, विस्कळ भोंवात, वाशीन घेयात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.